आजच्या खबराचित्रात येवकार हांव समीप नार्वेकार। पळयात खबरो विस्तारान। देशात फाटल्या 24 वरांत 1,52,000 नव्या कोरोना दुयेंतींची नोंद जाली। दुसऱ्या वटेन कोरोनाक लागून मरण येवपांचो आंकडो वाडटना दिश्टी पडटा। फाटल्या 24 वरांत 839 जाणांक कोरोनाक लागून मरण आयले। देशान फाटल्या 24 वरांत 1,52,879 जाणांक कोरोनाचो बाधिकार जालो। 90,584 जाणांनी कोरोनाचेर मात केली। मरप्यांचो आंकडो दिसान दीस वाडटना दिश्टी पडटा। फाटल्या 24 वरांत 839 जाणांक मरण आयले। मरप्यांचो एकूण आंकडो 1,69,275 पावलो। आयतारच्यान गोंयभर टिका उत्सव सुरू जाला। कोरोना वासिनीकरणाक गती दिवपा खातीर देशभरा सयत गोंयानय टिका उत्सवाक सुरवात जाल्या। आयतारा नार्वे पंचायतीच्या सभाघरांत जाल्ल्या टिका उत्सवात थळाव्या लोकांनी कोरोनाचे वासीन घेतले। माझ्या एरियात नारवा, चोडणा, पिळगांव आनी मया अशे 4 म्हाका पंचायती पडटात। आनी कोवीड आमकां 20 मार्चाच्यान जेन्ना लॉकडावन जालें तेन्ना 20 मार्चाक 25 मार्चाक म्हाका फर्स्ट केस चोडणा मेळिल्ली, सोनदीन पाड्रेगेस म्हणून। आनी तेन्ना आमी खूब आमकां त्रास जाले। लोकां कडल्यान पण आमकां सहकार मेळुना, पूण तरी आसतना आमी तो व्हायरस कंटेन करपाक कॉन्टेक्ट ट्रेसींग आनी हांगा थंय धांवचें पडलें, लोकांक आयसोलेट करचें पडलें, लोकांक क्वारंटायन करचें पडलें। 14 दीस क्वारंटायन रावचें पडटालें लोकांक। आनी मागीर अशें फुडें केसी मेळपाक लागल्यो आनी मागीर लोकूय अंडरस्टँड जावपाक लागले की कोवीड व्हायरस कितें। आनी टेस्टिंगूय स्टार्ट जालें। टेस्टिंग केन्ना स्टार्ट जालें, कोणाक कोवीड केअर सेंटराकूय धाडचें पडटालें। थोड्यांक कोण सामको सिरियस आसा पळय तांकां मागीर फुडें ESI हॉस्पिटलान किंवा JMCन धाडचें पडटालें। आनी मागीर जेन्ना असिम्प्टोमेटीक पेशंट आसा पळय ताका आमी होम आयसोलेशनान, मागीर आमचे स्टाफ आसा पळय तांकां मॉनिटर करपाक लागले। आनी अशें हळू हळू हे प्रोसेस जावन आतां आमकां वॅक्सीन आयला। सो हे वॅक्सीन कोविशिल्ड म्हणून वॅक्सीन आसा ते सगळ्यांनी आमी घेवपाक जाय। आनी वॅक्सीन आमकां सरकारान कशें दिना, इट इज फेज मॅनर दिल्ली। पयलीं हेल्थ केअर वर्करांक, मागीर फ्रंटलायन वर्करांक, मागीर 60+ मागीर 45+ विथ कोमॉर्बिडिटी। आनी आतां 45+ अशे लोकांक वॅक्सीन एवेलेबल केला सरकारान। प्रत्येक मनशान हे वॅक्सिनाचो संदी घेवपाची आनी फायदो घेवपाचो। प्रत्येकान आपल्या सेल्फाक एबाव 45 आसा पळय तेंच्यांनी हे वॅक्सीन घेवपाचें। आतां कॅम्पेन मोडार केला आनी सरकारान आमकां 45 एबाव आसा पळय टिका उत्सव असो 4 दीस आमकां तो कॅम्प्स दिले। आनी हे 4 दिसान मॅक्सिमम कोणाक मॅक्सिमम जाता तांकां वॅक्सिनेट करपाचें, सो दॅट कम्युनिटी इम्युनिटी आमकां मेळची। तर एका हर्ड इम्युनिटी अशी आसा की आमकां मेळची, सो दॅट वी कॅन कंटेन द व्हायरस एंड स्प्रेड ऑफ व्हायरस शूड बी स्टॉप। तो व्हायरस एक मनशाचो रेस्पिरेटरी ट्रॅकांतल्यान तो व्हायरस स्प्रेड जाता। सो जेन्ना पॉझिटिव्ह कोण पेशंट आसा तो जेन्ना खोकता वो केन्ना तेजी सिक्रेशन जेन्ना सकयल हेचेर पडटा ती दुसऱ्या मनशाक लागू जाता। सो स्प्रेड जावचो म्हणून आमी हे व्हायरस वॅक्सीन घेवपाक जाय। सो सगळ्यांनी वॅक्सीन घेवपाक जाय। टिका उत्सव असो आमकां हेच्या मागीर मिटींग घेतली आनी मिटिंगेक सांगलें की प्रत्येक विलेजांनी तुमी वचून वॅक्सीन घेवपाचें। सो टू द डोर स्टेप कित्याक जाणटेली थोडे जाणटेले आसता, थोड्यांक ट्रान्सपोर्ट नासता, थोड्यांक लोन मेळना फॅसिलिटी। सो ते मनशांक जेन्ना आपल्या घरा कडल्यान जेन्ना वॅक्सीन दिवपाक मेळटा तेन्ना ते लागीं आसा म्हणून डॉक्टर्स येवपाक शकता। म्हणून प्रत्येक विलेजान हे कॅम्प असो दवरला आनी ते कॅम्पान लोकांनी मॅक्सिमम फायदो घेवपाक जाय। आनी अशी जेन्ना हेल्थ मिनिस्टरान आमकां सांगलें की तुमी प्रत्येकाच्या विलेजांनी वचून हे कॅम्प घेवपाचे। सो सेम डे वी टूक अ मिटींग ऑफ द पंच मेंबर आनी तांकां आमी सांगलें आनी तेंच्यांनी प्रत्येक आपल्या विलेजीक जाय अमके दिसाक अशें आमकां डेटी दिल्यो। सो म्हाज्या ज्युरिडिक्शनान हांवें 11 तारखेर नारवा दवरला, 12 तारखेर तेंच्यांनी सांगलें की शिरगांव मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता, सो शिरगांवान आमी घेवपाचें अशें। सो मया आमी
शिरगांवच्या लोकांक आमी गोंयान 12 तारखेर दवरला. 13 तारखेर पाडवो म्हणून तेंच्यांनी सांगलें सुटी आसा आमकां नाका. सो 14 तारखेर आमी चोडणा दवरला. 17 तारखेर पिळगांव आनी 18 तारखेर परत गोंयाच्या लोकांक. अशे पद्दतीन आमी आमच्या ज्युरिडिक्शनाचेर लोकांक वॅक्सिनेट करता. आमचे प्रधानमंत्री माननीय मोदीजीन जो संकल्प केल्लो आसा की लस आसा वॅक्सिन जी आसा ती सबंद भारतांतल्या लोकांक दिवचे आनी ताका लागून ही मोहीम जी आसा ती सबंद भारतांतल्या विंगड वाठारांत आयोजीत केल्ली आसा. आनी हे 3 दिसाचो कार्यक्रम आसा की लोकांनी जाता तितले की आपल्या खंय तरी सेंटरान पयस पडटा ताका लागून गांवांनी वचून हे वॅक्सिन जे आसा ते दिता. आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टीची जबाबदारी आमचेरूय दिल्ली आसा आनी ताका लागून आमी जाली 2-3 दीस जाले गांवांत सबंद अवेरनेस करता. ही सगळी आमी ऑर्गनायजेशन जे आसा ते आमी बरे केल्ले आसा की लोकांक मेन म्हळ्यार लोकांच्या मनान खंय तरी भंय जाला. कारण एक वेगळे प्रमाणे एक लोकां मदीं एक मेसेज आसा ती चुकीचे पाविल्ले आसा. खरें कितें आसा ते लोकांक कळूना. लोक बेश्टे जे वॅक्सिन घेवपा खातीर भियेता. पण जेन्ना हांवें म्हज्या गाडयेन लोकांक हाडले तेन्ना जाणटी बायलां जी आसा ती भियेना जाली. पण आमचे सुशिक्षीत वर्ग जे आसा ते खंय तरी चुकीचे लोकांक गायड करता की हे अशें आसा कितें जावं शकता. आमी सांगलें डॉक्टर हांगासर आसा डॉक्टराचो सल्लो घेयात कोणाकूच कांयच जावं शकना. तेन्ना म्हजे सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा की आयचो फूल आमचे सबरेन हांगासर हो कॅम्प आसा आनी फुडें आमच्या मयी मतदारसंघात वेगवेगळ्या वाठारांत पंचायती वायज हो कॅम्प जो आसा तो जातलो. थंय तुमी वचून जाता तितले हे वॅक्सिन जे आसा ते घेवचे आनी आमचे आरोग्य जे आसा ते बरें दवरचे. कारण आमी तिखा उत्सव म्हटला. उत्सव म्हळ्यारूच आमचो उत्सव. जेन्ना आमचें आरोग्य बरें उरत आरोग्यम धनसंपदा आमी म्हणटा आरोग्य बरें उरत जाल्यार आमच्या घरच्या सगळ्यांचो उत्सव जातलो. आनी ह्या उत्सवान सगळ्यांनी भाग घेवन हे लसीकरण जे आसा ते घेवचे आनी आपल्या फॅमिलीची आमी भलायकी राखची. कोरोनाचे फाटभुंयेर गोंय सरकारान खर पावलां उबारल्यात. मास्क घालिनासतना भोंवप्यांचेर दंडात्मक कारवाय जातना दिश्टी पडटा. आयतारा कुंकळे पुलिशेन बाजारात मास्का विणे भोंवप्यांचेर कारवाय केली. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश कोवेकार आनी कुंकळच्यान रमेश नायक रावत. घेवया या राजकारणाच्या मळावयलो पालिका वेंचणूको अजून पुरायन सोंपूंक नात आनी राजकीय क्यास्त आदी कफुसा अणभवपाक येवपाक लागला. आदी पळोवया कुंकळेच्या नव्यान वेंचून आयिल्ल्या नगरसेवकाचेर जाल्ल्या हल्ल्याची घडणूक. हो हल्लो राजकीय हल्लो अशी चर्चा कुंकळे चल्ल्या. कुंकळेचो नव्यानच वेंचून आयिल्लो नगरसेवक राहुल देसायचेर कोणे अनवळख्यान रातच्या वेळार हल्लो केल्लो. मडगांवच्यान तो कुंकळे येतालो. दाडेवाड्यार ताका आडावन कांय जाणांनी हल्लो केलो. हो हल्लो राजकीय हेतान प्रेरीत आसा असो ताचो आरोप. थळावो आमदार क्लाफासियो डायसाक बरोबर घेवन ताणें पुलिशेंत कागाळे नोंदयल्या. हांव राहुल देसाय न्यूली इलेक्टेड काउन्सिलर फ्रॉम वॉर्ड नंबर 10. आज हांव मडगांव सावन कुंकळे येतना दाणेवाडी म्हजेर अटॅक जालो. एक 4 जाण फाबिया ब्लॅक कलर घेवन भायर सरले. एक उतर उरलेले आसतना म्हाका अटॅक केलो. म्हाका मारूंक येयले. म्हगे ही टी शर्ट हेजी हालत ही केली. ते म्हाका अटॅक केलो. हांवें तांकां पुश केले आनी हांव मागीर गाडयांत बसून मुखार येयलो. आनी म्हगे फ्रेंड्सांक फोन केले. हांव गाडयांक एकला कोण येयलो की ते एक अशें येयल्ले इंटेन्शनान की हांव मरोंकूय शकतालो. तेम ते अटॅक केले ते म्हजेर म्हणून हांव म्हज्या फ्रेंड्सांक फोन केलो आनी हांव थिंगसान भायर सरलो आनी हांव घरा येयलो. पूण आज हांव पुलीस स्टेशनार म्हाज्या फ्रेंड्सां लागून येयला. कित्याक फाल्यां परतून ते अटॅक येयले आनी आमगे तर फ्रेंड्सान तर तेजें कितें केलें जाल्यार तेजें केस जावंक जायना म्हणून हांव आज येयलो. आनी हें म्हाका दिसता एक पॉलिटिकल मूव. पयर हांव उलयल्लो कुंकळे फ्रिडम फायटराचे जे काउन्सिलर इलेक्टेड मेंबर तो साधारण मनीस न्हू. कितें आज तेजेर तर अटॅक जात जायत फाल्यां आमच्या अशा भुरग्यांचेर केन्नाय अटॅक जावपाक शकता. आनी त्या अटॅकाचेर आमी वोगी रावपा न्हय. फाल्यां कोणें तर रिस्पॉन्सिबल आमगे भुरग्यांक कोणाक धरचें न्हू. फाल्यां तर आमकां परत तर अटॅक जालें आमी कोणाक सोडपा ना. ती जर गाडी मेळ्ळी आनी तो मनीस मेळ्ळो जायत आमी तेजेर अटॅक करतले. आमी वोगी रावपा न्हय. आनी आज आमी कंप्लेन दिल्ली आसा साहेबाचेर. साहेबा सांगून आमी कंप्लेन दिल्ली आसा आनी तेजेर साहेबान सांगलां आपूण ते इन्क्वायरी करता म्हणून. आनी ती गाडी जाल्यार आपूण सोदून दिता म्हणून. कित्याक तेका तो गाडयेचो नंबर काय काडून मेळना. कित्याक तो आबूज जालो आपल्याचे अटॅक जालो म्हणून. तरी आसतना आज तो साल्वार जालो तो व्हडलो. कित्याक हे 4 जाण पळय भायले पळय हें केला ही गुंडगिरी पळय जाला ती पॉलिटिकल पावरच बेस्ट जालो ना. कित्याक त्याने पळय ते थोडे हे उलयल्ले पळय तेजेरूच तो अटॅक जाला अशें आमी समजताय. आनी हो फुडें आमी खपोवन घेवचे नाय.
आनी भायलो कोणी येवन आमचेर अटॅक करपाची ही अवस्था जाली ही कुंकळकार आमी केन्नाय सहन करपा नाय. आमी कुंकळकार म्हणटा आमी दुसरे कडेन वचून आमी हें करपाचें, पण आज आमचेर अटॅक जाता म्हणजे आमी कितें उरला आमचे कुंकळकार. आमी विशाल आमी एक मिटींग आसलेली म्हगे ऑफिसान जेन्ना म्हाका फोन येयलो एकमच्यान फोन केलो राहुलाच्या फ्रेंडान आनी अशें राहुला माल म्हणून हांव सरप्रायज जालो. राहुला मारो फुडें आनी हे आम कुंकळकार आसलो जांचे कुंकळ आमगे एंट्री भितर सरून एक कार घेवन एक ब्लॅक कलर कार ते घेवन ते राव मोठा आनी ते घेवन ते 4 जाणांनी ते माताय पूण हें रॉंग अशें सारकें. आनी एक हेजी खबर म्हळ्यार आतां इतू मनीस ते येन ना कितें इसारप ना कितें जावप ना अशें म्हणून एक जाप पासून त्या मनशान काडला म्हणटो आनी तेगे शर्ट पिंजून तेका मुठ मारप आनी एक कावन्सलर आहा तो रेस्पॉन्स घोटे जाल्यार दुसऱ्या हेजेर आमी स्ट्रीक आमी हांवें PI पळय उलयलां आतां कंप्लेन फायल केला आनी हो आमी सोदून काडटले. हो म्हाका दिसता हें पयर मिटींग हे पळय जालां न्हू तेजो हो राहुल एकलो उलयल्लो कित्याक तेका दूख लागोल्या जे फ्रिडम फायटराक कितें मूव जाता तेणें सांगिल्लें आतां सो तेका लागून घोड्या हो इश्यू जावपाक शकता. तेजी आतां PI इन्क्वायरी करतलो ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिलां आनी ती कार आमी सोदून काडटले जे कोणें मारतो तेका. म्हापशे पालिकेची वेंचणूक जावपाची आसा. म्हापसा डेव्हलपमेंट फ्रंट ह्या नांवान स्थापन जाल्ल्या मंचान काल पत्रकार परिशद घेवन आपले उमेदवार जाहीर केले. माचयेर म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा आनी हेर फुडारी आसलेच आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान खाशेली हजेरी लायिल्ली. पालिकेची उमेदवारीन बायलांक प्राधान्य दिवपाचे तांणी मुजरत सांगले. फाटल्या फावटी आमी पॅनल डिक्लेअर केल्ले तितून आमकां आनी एक ऑपॉर्च्युनिटी आयली. त्या कारणान आमी तुमचे मुखार परत आयज बसून आसा टू अनाउन्स द न्यू पॅनल फॉर द म्युनिसिपल पोल्स 2021. हांव उमेदीन परत अनाउन्स करूंक सोदता की वी हॅव अ गुड ब्लेंड ऑफ द रायट कॅन्डिडेट्स and that we have nominated these people from feedback by the voters जे त्या वार्डान वोटर्स आसा आमचे लोक जे आसा जनते कडल्यान फीडबॅक घेवनूच आमी जी नांवां आयज आमी तुमकां सांगल्यात लोकांक कन्सल्ट करूनूच आमी ही नांवां तुमकां आयज आमी कॅन्डिडेट. तरी आमी म्हापसा कडेन पळयतना अत्यंत जास्त महत्वाचे आमी धरतात. म्हापसा जरी कॅपिटल सिटी नासली तरी म्हापशाचे काही महत्व हे आतांय वेगळे आसा. म्हापशाची बाजारपेठ जी केवळ गोव्यांतच न्हय जगभरांतले म्हणजे कोण गोव्यांत आयलो जाल्यार म्हापशेच्यान अमके हाडा अशें सांगता. त्यामुळे म्हापशाचे जे वैशिष्ट्य वेगळेपण मोठेपण खासियत आसा ती स्वाभाविकपणे म्युनिसिपालिटीकूय येता. म्हापशाची म्युनिसिपालिटी ही म्हापसा शहरापुरती जरी सीमित असली तरी पूर्ण बार्देशाचेर ती इन्फ्लुएन्स करता. ते वटेन केप्यां काँग्रेसीन पालिका वेंचणुकेत नेट लायला. काँग्रेसीन वट्ट 12 उमेदवारांक तेंको दिलो. काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष गिरीश तोडणकरान हे माचये वयल्यान उपमुख्यमंत्री आनी केपेच्या आमदाराचेर उतरांचो हल्लो करतना राजकीय शक्त वापरपाक विरोध केलो. आयकात गिरीशाची उतरां. बरी गजाल म्हणजे थोडे जे आप व्हॉलंटियर्स आशिल्ले आनी तांचो कॅन्डिडेटूय जो आशिल्लो तेणी एक वॉर्डान विथड्रॉ करून आमकां ते सगळे आयज आमच्या काँग्रेस परिवाराक जॉयन जाल्ले आसात तेंचे आमी आयज स्वागत केल्लें आसा. केपेंचे जे 13 वॉर्ड आसात ते 13तले 12 कॅन्डिडेट जंय कन्सेन्सस जालो म्हणजे थंय 2 काँग्रेसमॅन फायट करनात. थंय कॅन्डिडेट आयज आमच्या ब्लॉक प्रेसिडेंटान अनाउन्स केल्ले आसात. 1 नंबर वॉर्डांक जंय चड काँग्रेसमॅन फायट करतात जंय कन्सेन्सस बिल्ड करपाक शक्य जालें ना थंय पार्टीन कॅन्डिडेट डायरेक्टली ब्लॉकान डिक्लेअर केलें ना. म्हणजे जे युनायटेड फ्रंट ऑफ केपें जे आमचे काँग्रेस जेका बॅक करतात सो त्या वॉर्डान जे काँग्रेसचे कॅन्डिडेट आसा ते जो बरो आसा तेका लोकांनी वोट करचें आनी जो सगळ्यांक ताकद बरी दवरता जो BJP कॅन्डिडेट डिफीट करपाक शकता त्या वॉर्डाक त्या कॅन्डिडेटाक वोट करचें. ह्या फावटी जे केपेकारां कडेन
वोटिंगा खातीर जे कॅन्डिडेट बरे भक्कम युनायटेड फ्रंट ऑफ केपें आणि मुखार दवरल्याक तांचे पयलीं म्हणजे हांव अभिनंदन करता, कारण बरे चारित्र्याचे कॅन्डिडेट केपेकारांक मेळ्ळ्यात. ही ऑफर ह्या कॅन्डिडेटांनी रिजेक्ट केल्या म्हणजे हांचे चारित्र कितलें क्लीन आसा तें केपेकारांनी आपले नजरेक हाडचें. आनी मुखार जर राजकारण निवळ जावचें अशें दिसलें, प्रत्येकाक दिसता, प्रत्येक जाण उलयता राजकारण निवळ करपाक जाय म्हणून, पूण ती सुरवात जाता आसतना केपें म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शना कडल्यान स्टार्ट करपाक सगळ्यांत. मागीर खूब उलयता हो करप, पॉलिटिशियन करप, हेणे करप्शन करतात, हे लोक उलोवपाक इजी. जेन्ना प्लॉट आनी लाखांनी रुपया रिजेक्ट करून कॅन्डिडेट उबी रावतात ताकद धरून हेजे कडेन फायट करून, म्हणजे हे कॅन्डिडेट करप्ट जावपाक शकनात, हे करप्ट प्रॅक्टीस एडॉप्ट करपाक शकनात, कारण ही त्यांची अग्निपरीक्षा पास जाल्यात. बाबूचे पैसे आनी बाबूचे प्लॉट सोडून जे कॅन्डिडेट म्हणून रावतात तांकां म्हाका दिसता केपेकारांनी भायर सरून सपोर्ट करपाक जाय. ही आतां जबाबदारी केपेकारांची आसा. तर केपेकार हे कशी जबाबदारी घेतले हे गोंयचे लक्ष हांगा आसा, कारण पयर जे इलेक्शन पोस्टपोन जाले तातूंतल्यान फर्स्ट जाल्यान गोंयभर तेजी तिडक आशिल्ली, केपेकारांक तिडक आशिल्ली ती आशिल्लीच, गोंयभर तेजी तिडक आशिल्ली की पैसे आनी धमकी दिवन कॅन्डिडेट विथड्रॉ करून इंडिपेंडंट अनओपोज कॅन्डिडेट इलेक्ट केले हे सेलिब्रेशन जे करताले ते लोकांक राग येतालो. आता एक संधी मेळ्ळ्यात लोकांक की बरे चारित्राचे जे कॅन्डिडेट आसात युनायटेड फ्रंट ऑफ केपें. जाल्यार फातोड्डा गट काँग्रेसीन काँग्रेस फॉर फातोड्डा नावाचो गट तयार केला. सद्याक मडगांव पालिकेचे वेंचणुके खातीर गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेसीची दिगंबर कामतीन युती घोशीत केल्या. पूण काँग्रेसीच्या कांय फुडाऱ्यां कोफुसांव जाला. तांणी मडगांव पालिकेचे युतीचेर भाष्य केला. पळयात हे कोफुसांव. आणि जेन्ना आमी लोक म्हणटा तेन्ना आमचो मेन उद्देश आसता जे आमचे काँग्रेस सपोर्टर जे आसा आनी जे वर्कर आसा तांच्या मनान कन्फ्युजन खूब जाला. आणि हाजे कारण म्हणल्यार आमचेच थोडे लिडर जाणी एक पावल फुडें घेवन हे कन्फ्युजनाक उजो दिला. जाल्यार पयल्या सुवातेर हांव पियेदाद जे आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा ताका मागणी करता की जे आमचे पॅनलाचेर जे कॅन्डिडेट बसतले तांची नांवां तांणी डिक्लेअर करची म्हणून. गुड इवनिंग. आम्ही थोडे कॅन्डिडेट फुडें काडले आसा who are contesting in different wards, but at the same time we are supporting also some of the independent candidates. So these are the following wards and the names our candidates are contesting. Ward number 3 Pareto Fatima, ward number 4 was Jessie Sandra, ward number 6 Nagvenkar Yogesh Arvind, ward number 9 Fernandez Rochelle, ward number 10 Kamath Rajat Luma, ward number 10 Kamath Rajat Luma, and ward number 11 Syed Anwar Babullah. Our subject is Congress for Fatorda Municipal Panel. सो जे नाव आसतले आमचे पॅनलाचे दॅट विल बी काँग्रेस फॉर फातोर्डा. आता हांव हे जे सगळे घडोवन हाडला ताजें स्पश्टीकरण करतलो. पयलीं म्हणल्यार सगळ्यांक खबर आसतले की एक प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली जातून आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन दिगंबर कामत जो आसा तांणी क्लियरली सांगिल्ले आनी प्रेसिडेंटान गिरीश चोडणकरान क्लियरली सांगिल्ले की एज फार एज दी काँग्रेस इज कन्सर्न जे लोकल लेवलाचे लिडर आसतले ते डिसिजन घेतले की म्युनिसिपल जे कॅन्डिडेट आसतले तांकां सपोर्ट करपाचे, अलायन्स करपाचे, नाल्यार आनी कसले अरेंजमेंट करपाचे. मडगांव म्युनिसिपल कावन्सील जे आसा तातूंत 3 भाग आसा, एक मडगांव, एक फातोर्डा आनी एक कुर्तोरी. मडगांवचो भाग जो आसा तातूंत आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी दिगंबर कामत तांचे फूल पॅनल आनी तांचो इन्फ्लुअन्स आसा. कुर्तोरी जो आसा तो आमचो बाब रेजिनाल्ड जो आसा तांचो इन्फ्लुअन्स आसा. पूण फातोर्डा जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तातूंत लोकल लिडर म्हणल्यार आमचो फातोर्डा ब्लॉक. हें स्पश्टीकरण आनी
हो जो इश्यू आसा तो सगळ्यांक स्पश्ट जावपा जाय. कित्याक जेन्ना दिगंबर बाबान हे प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ले ताणें क्लियरली सांगिल्लें की ही जी लोकल लिडर्स टेकिंग दी स्टँड वॉज अ हाय कमांड डिसिजन. जाल्यार जेन्ना फातोर्डा ब्लॉकान डिसायड केलें की ते एक पॅनल फ्लोट करतले ना जाल्यार कोणाकूय सपोर्ट करतले, हातून कांयच पार्टी अगेन्स्ट ना जाल्यार रॉंग अशी सिग्नल दिवपाची कांयच गोष्ट नाशिल्ली. तातून एक व्हेरी क्लियर स्टेटमेंट दिगंबर कामतीन केल्लो की दिस फायट इज अगेन्स्ट द बीजेपी. आनी जेन्ना आमी बीजेपी म्हणटात तेन्ना आमकां कळपा जाय की बीजेपी मिन्स दी नॅशनल डेमोक्रेटीक अलायन्स ऑफ वीच गोवा फॉरवर्ड इज अ पार्ट. जेन्ना फातोर्डा ब्लॉकाक हांच्यांनी ह्या लिडरांनी जेन्ना क्लियर कट गोवा 365 खातीर कुंकळे केपेच्यान रमेश नायक रावत, फातोर्डेच्यान संदीप तुयेकार आणि म्हापशेच्यान संदीप कामोलकार. मडगांव पालिके खातीर दिगंबर कामतीन गोवा फॉरवर्डा वांगडा केल्ल्या युतीचो काँग्रेसी कडेन कसलो संबंद ना, काँग्रेसीचो म्हणयारो राजन डिमेलोन सांगले. अलेक्स रेजिनाल्ड फुडले खेपेक काँग्रेसीचे तिकेटीर वेंचणूक लडोवचो ना हे ताच्या वागण्या वयल्यान दिसता. जाल्यार दिगंबर कामतीन भाजपात वचपाची तयारी चलयला. ट्रॉजन सांगता. जमीन व्यवहार आणि बिगर गोंयकारांक सहकार्य करपा खातीरच ही युती केल्ल्याचे ट्रॉजनाचे म्हणणे. युती करतना तांणी काँग्रेसीच्या चिन्हाचो वापर केला. हे सगळे पक्षाच्या हिता खातीर काय स्वताच्या हिता खातीर हाची कामतीक जाप दिवची पडटली अशें ट्रॉजनाचे म्हणणे. So in short, this alliance, what they are projecting to the people of Goa, my appeal to the people of Goa, गोंयकार पिशेनू आणि साश्टीकार भयंकर शाणे. Sasti is the bhumi of the Congress. Our leaders messed it up. And further like Digambar Kamat how to finish it. Because, let me tell you, that Reginald Lawrence has, with his actions, by not showing any interest in Purturi, has made it very clear, if people understand and got brains and got eyes to see, he is not going to contest on the Congress ticket, neither he may get the Congress ticket. And Digambar Kamat, lock, stock and barrel will go to the BJP. That is the whole game plan. Even for a minister's birth, that demand, he was among the 10 to go. Digambar Kamat was among the 10 to go. And Regina also was to go. Otherwise Regina should explain today to the people of Goa, why was he chosen as the only MLA to give an office in the secretariat? Why? To do settings. I did it. I asked the questions on the floor of the house. I am an ordinary man. I took a sitting minister to the court and got his land recovered up to Supreme Court. What you have done? Raising questions in the assembly. Assembly sanctity has been finished by the setters. There's any sanctity left? You ask questions. Digambar, आपने TCP regional plan cancel किया है. कितने कैंसिल किया है? सोलह तुम्हें thousands of people's land that was agriculture was converted by taking money, and those who are non-agriculture are still struggling to get it back as non-agriculture. SEZ आपने cancel केली. तो किती सांगू शकता है? लुईजियाना पाड घातला म्हणून आणि SEZ तर कॉम्प्रोमाइज केली. तर आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कितले कोर्टची दिले, किती लॉस झाले सरकारात, आणि तिथून तुम्हाला परिचालन कितले दिले ते सांगते ते. आपले तो प्रश्न घातलो ना असेंब्ली, प्रश्न असेंब्ली सारखा घरा बसतात. व्हॉट डिड यू डू? ODP when the TCP Goa forward minister was the TCP minister, bouncers out of get ODP pass chale, and we are doing this in the interest of Goa. Again I am saying Fatarda bloc will work to defeat the BJP and this Fatarda Goa forward. Now a lot of money is going to be poured in Fatarda. I am demanding of this government, and they know it. This government knows it. There is a treasurer of an ally of the NDA who is got plenty of money, not only of the ally party, but also BJP ministers which he was handling
and that money will come in. I'm demanding that all the branches, maybe ED, maybe income tax, maybe crime branch, all keep a watch on Fatorda. Of course, in other municipalities also, but today I'm talking only on Fatorda, because that man is an employee of Hum Do, Hamara Do. I will come up with a name. Let me, as Dr. has said, let me get the information that the Fatorda people are being harassed, and I will come out with everything. And I got a lot of things to come out with. But this is a total conspiracy, and I am prepared to take a debate with all these three at one time or individually. Anywhere I'll come to Lohiya. Let us say in whose interest they want to do it. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. ताळगांवच्या कम्युनिटी हॉलात फर्निचर फेअर चालू आसा. 9 एप्रिलाक सुरू जाल्ले हे फेअर 13 मेरेन चलतले. तातूंत घरांतल्या वस्तूंचे आनी इंटेरियर डेकोरेशनाचे प्रदर्शन दवरला. पळयात तातूंतले कांय देखावे. This is Kavita Kachalia here. I am from Ayads and Events. We've come up with this fantastic furniture fair at Talegaon Community Centre, Talegaon, Panjim from 9th of April to 13th of April. Do visit the show as we have a lot of varieties where furniture, interior and home utility products are concerned. Wherein in furniture we have ethnic, contemporary, classic, modern, outdoor, recliners, Indian, such products for furniture, and home interior products like paintings, artifacts, furnishing and home utility. So do visit the show. This is from morning 10 AM to evening 8 PM, 10th to 13th of April. आणि आजच्या खबराची तर हांगा सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोग आसचो.